एक अत्यंत महत्त्वाचें काम म्हणजे जर जाय जाल्यार नेत्रावळी गांव हो निसर्गाच्या दृश्टिकोनांतल्यान अत्यंत बरो म्हणजेच आमकां एक विहंगम दृश्य हांगा पळोवपाक मेळटा, एक नेचर पळोवपाक मेळटा। हांगा वायल्ड लायफ सँच्युरी आसा, हांगा जनावरां पळोवपाक एका खातीर लोक हजारांनी लोक हांगा येतात आनी एक रेव्हेन्यू मॉडेल म्हणून आमी फॉरेस्टाचोय पळयतात, ते सरकाराक रेव्हेन्यू मेळटा आनी हातूंत भितर जी वायल्ड लायफ सँच्युरी भितर गांव आसात तांच्या गांवाच्या दृष्टिकोनांतल्यान अत्यंत महत्त्वाचे संवेदनशील जरी आसले तरी हे गांवचे लोक हे निसर्गाचे प्रोटेक्शन करपा खातीर, कन्जर्वेशन करपा खातीर, वायल्ड लायफा बरोबर तांचे बरे रिलेशन्स दवरपा खातीर काम करीत आसात। आनी अशा वेळाचेर आमी जेन्ना हांगा आमचे धबधबे पळयतात, आमचो धबधबो चांद सूर्य आसतलो किंवा मैनापी आसतलो किंवा आमचे सावरी वॉटरफॉल आसतलो, हे 365 दीस ह्या गोंयान भितर व्हांवपी धबधबे आसात। आनी त्या धबधब्याचेर वता आसतना आमी एक दोन इन्सिडेंट अशें पळयले की थंय गेले नंतर लोकांक उदकाचो ठाव लागना आनी ते लोक थंय बुडटात आनी हाच्या खातीर कांय प्रमाणात ते बॅनय आयिल्ले। आमी ह्या बॅनाचेर अनुसरून थंय लोकांक सेफ्टी मेळची, सेक्युरिटी मेळची, थंय बरो टावर जावचो आनी उदकान बी एखादे वेळ देंवपाक पडपाक जायना म्हणून एक सेफ्टी फिचर्स म्हणून आयज सादारण ते आमी जॅकेट्स ह्या पंचायतीन घेतिल्ले आसा। हांव अभिनंदन करता आमच्या पंचायतीचे सदस्य, आमच्या पंचायतीचे सरपंच बुंदा वरक, म्हणजे बुंदा वरकाच्या ज्या विकासाक खो घालपा खातीर अनेक लोकांनी बदनामीकारक ताजे वृत्त डेली उठून केले, पूण तरी आसतना मोठ्या स्वाभिमानान आनी कश्टान, मेहनतीन, जिद्दीन कोणाचे काय आयकनासतनाच आनी गांवच्या विकासा खातीर आयज झोकून दिल्ले आसा। आनीक आयज ताचो परिपाक म्हणून आमकां ह्या सावरी धबधबे, मैनापी धबधबे हांचेर वचपा खातीर लायफ जॅकेट दिल्ली गेल्ले आसात। कितली जॅकेट हाडला तुवें? 300 लायफ जॅकेटी पंचायतीन प्रोक्युअर केल्ले आसात। एक लायफ जॅकेटाचे मिनिमम कॉस्टा भितर आमचे जे पर्यटक येतात त्या पर्यटकांची सेफ्टी पळयतले, तांकां सेफ वातावरण कशें दिवपाक मेळटलें हाचे खातीर हे सगळे उपाय योजना केल्ले आसात। म्हणूनच आयज बरें दिसता की ह्या पंचायतीन भितर जी उदरगत जाता ती पळयले जर जाय जाल्यार म्हाका दिसता की सगळे आमच्या पंचायत मेंबराचे हांव अभिनंदन करता। सांगे मतदारसंघ म्हटले नंतर मोठ्यातलो मोठो मतदारसंघ जो आसा तो सांगे मतदारसंघ आसा। बाकीचे मतदारसंघाक जर पळयत जाल्यार बारीकशी कामां केली ती दोळ्याक वयता, दिश्टी पडटा, पूण सांगे मतदारसंघाक जे गांव आसा ते रानमळे अशें वाठारांक भितर, जंगल वाठारांक भितर आसा असोच एक गांव आसा तो नेत्रावळी पंचायत आसा। आनी हेजी जी आसा सीम आसा ती कर्नाटकाच्या सीमे लागली आसा। जे साळजिनी, वेल्ल्या, तुडो अशे जे गांव आसा ते आमी पळयता नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरी हितून भितर येतात। आनीक हांगा जो डेव्हलपमेंट जाता तो दिश्टी पडना। आनीक जेन्ना डेव्हलपमेंट जाता तेन्ना पंचायत तितली एक्टीव आसपाक जाय, सरपंच एक्टीव आसपाक जाय, पंच आसपाक जाय, झडपी आसपाक जाय, आनी हेंची सगळ्यांक जर तारण जर आर जर कोण आसत तो त्या मतदारसंघाचो आमदार आसपाक जाय। असोच आमदार जो आसा तो सांगे मतदारसंघाक लाभलेलो आसा आमकां, तो आसा सुभाष फळदेसाय जो गोंय राज्याचो समाज कल्याण मंत्री आसा। आनीक ह्या हितूंतल्यान सुभाष फळदेसायच्या हातांतल्यान किंवा तेज्या तकल्यांतल्यान जी युक्ती येता किंवा तेजी मनोकामना जी आसा किंवा दूरदृश्टी करून काम करता तेन्ना खंय तरी कशी डेव्हलपमेंट आसा ते दिसून येता। ह्या वाठारांत भितर नेत्रावळी पंचायतीक जे मांड आसा शिमग्याचे किंवा धालाचे मांड आसा ते बांदपाचे हातीन घेतले आसा। रस्ते जे आसा, गटर आसा, ही कामां करता। गटार ही कामां इम्पॉर्टंट जरी नासली तरी गांवांनी गटाराची कामां हितून दिसून येता। आयज जर पळयता ना नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरी भितर आमी पळयता हांगा वॉटरफॉल जे आसा जे सावरी वॉटरफॉल आनी मैनापी वॉटरफॉल हे जगप्रसिद्ध अशे वॉटरफॉल आसा आनी ट्युरिस्ट हांगा मोठ्या प्रमाणात येता। गोंयचे भायले किंवा जे फॉरेन ट्युरिस्ट आसा ते हांगा मोठ्या प्रमाणात तेंची सफारी व्हेकल हांगा अरेंज केल्ले आसा 2। तशेंच हांगा जर पळयत जाल्यार लायफगार्ड जे आसा ते लायफगार्ड हांगा दोनूय कडेन तैनात केल्ले आसा। म्हणजे ह्या लायफगार्डां सेफ्टी किंवा जे ट्युरिस्ट येता ते वॉटरफॉलाक बुडले जाल्यार तांकां वाचोवपा खातीर तांकां सेफ्टी म्हणून तांकां लायफगार्ड जॅकेट हांगा प्रोवायड केल्ले आसा नेत्रावळी पंचायतीन। आनी ते जो सांगेचो आमदार आसा सुभाष फळदेसाय जे वस्तू तांकां दिल्ले आसा। हांगा RF आसलो, DCF आसलो, ACF आसलो, सगळे ऑफिसर जे आसा फॉरेस्टाचे ते हांगा आसले, उपस्थित आसले। आनीक ट्युरिस्ट जे येयल्ले मोस्टली आमी पळयता आतां ट्युरिस्ट जे आयले ते ट्युरिस्टांक सुद्दां हांगा लायफगार्ड जॅकेट दिल्ले आसा। म्हणटकीर एक मतदारसंघाचो एकंदरीत विचार करता आसतना मतदारसंघाच्या डेव्हलपमेंटाच्या हितूंतल्यान विचार करता आसतना किंवा आपलो मतदारसंघ कसो उरपाक जाय, आपल्या मतदारसंघाक भितर ज्यो पंचायती आसा त्यो कशे पद्दतीन डेव्हलपमेंटाच्या बाबतीन फुडें वचपाक जाय हे दृश्टिकोनांतल्यान सुभाष फळदेसाय जो आसा आनी समाज कल्याण मंत्री जो आसा तेणी हांगा बरे पैकी काम केल्लें आसा, बरे पैकी एक्टिवनेस जे आसा ते दाखयल्ले आसा। अशो जर आमदार मेळत जाल्यार अशे जर आमदार आनी मंत्री जर आमच्या गोंय राज्यांत मेळत जाल्यार अवश्य डेव्हलपमेंट जातलो आनी जो मागासलो असो गांव जे आसा ते आमी म्हणटा नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरी भितर आसा तेंची सुद्दां खंय तरी उदरगत ही आसा तीवूय जावपाक एक संदी आमदाराच्या माध्यमांतल्यान आमकां मेळपाक शकता। इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे।